ओपिनियन पोल हो गव्हर्मेंट सेलेब्रेटूच केलो ना आनी ओपिनियन पोलाचें सेलेब्रेशन गोंयांत जालेंय ना. 10 म्हयने पयलीं जेन्ना मनोहर पर्रीकरान मुख्यमंत्री पदाची शपथ घेतली आनी तेजे नंतर जे बजेट एक तरी स्टेटमेंट केलो की गोंयच्या ओपिनियन पोलाक 50 वर्सां कंप्लीट जाल्लीं आसात आनीक आमी हें वर्स अस्मिताय वर्स म्हणून आमी वर्सभर हेज्यो कार्यावळी करतले आनी वर्सभर हो प्रोग्राम आमी चलयतले. हें बजेटान स्पेसिफीक जाला. एसेंब्लीन गोंयच्या लोकांक मनोहर पर्रीकरान आनी ह्या जो गोंयकारपण सरकार जो सांगता त्या सरकारान उत्तर दिल्लें. तेजे नंतर फायल मूव जाली. एक वर्सभर अस्मिताय वर्स हें साजरो करपाचें, ओपिनियन पोलाचे वेगळे वेगळे प्रोग्राम करपाचे आनी ती फायल गेले 10 म्हयने मुख्यमंत्र्याच्या ऑफिसानूच पेंडींग आसा. आनी जे गोवा फॉरवर्ड आनी ज्यांचे 3 minister led by Vijay Sardesai जो ओपिनियन पोलाच्यो आनी गोंयकारपणाच्यो बडाई ज्यो मारता तो रिजनल प्लॅनाच्यो फायल्स वचून फास्ट पास करून हाडपाक शकता, तो ग्रेटर पणजेच्यो फायली फास्ट पास करून हाडपाक शकता. ओपिनियन पोलाचे फायली बद्दल विजय सरदेसायन जाहीर स्पश्टीकरण दिवपाक जाय की एक वर्सभराचें हें जें बजेटाक एनावन्स केल्लें, एसेंब्लीक एनावन्स केल्लें तें वर्सभर अस्मिताय वर्स म्हणून साजरो करपाचो जो सरकारची घोशणा आशिल्ल्यो त्यो घोशणा खंय पावल्यो, ती फायल कित्याक उरली आनी वर्सभर अस्मिताय दीस जो आशिल्लो तो फक्त 2 वरान काबार जाता आनी तोय बी कॅपिटल शहरान न्ही, तो एक कॉन्स्टिट्युएन्सीचो प्रोग्राम जाता, सरकारी जायना. आनी एक नाटक रचयल्लें नाटक तें आयज चालू आसा गोंयांत. प्रत्येक जाण आपल्यालो रोल कितें आसा प्रत्येकाक खबर आसा आनी प्रत्येक जाण आपल्यालो त्या नाटकांतलो रोल करतात लोकांक, गोंयच्या लोकांक पिशी करपाक. No, I am ready. Ask him to make chief minister ready. I am ready any time that is time fix by Manohar Parrikar as per his convenience, as per his convenient place I am ready. पूण म्हाजे त्या प्रमाणे एकूच आमदार आसता आनी तो मनोहर पर्रीकर आसा पणजेन. सो हांवें जर त्या इशूचेर उरता कारण हांव प्रतिस्पर्धी मनोहर पर्रीकराचो आशिल्लो न्ही, सो फायट ही म्हाजे भितर आनी मनोहर पर्रीकरा भितर आशिल्ली, दत्तप्रसादा भितर नाशिल्ली. मागता की परतो परतो ह्या ब्रिजार येवन ह्या ब्रिजाच्यो खोडी काडच्या बरस हांव ताका एक ओपन चॅलेंज करता to have a debate with me on this bridge. आनी परतो परतो बहुजन समाजाच्या विशयाचेर जर लोकांक मिसगायड करप चल्लां, I challenge him on a open debate on this bridge. जाय जाल्यार ह्या ब्रिजार घेवया, जाय थंय ताका येवंक जाय थंय हांव ताच्या फुड्यान बसपाक तयार आहा. इतले मजगतीं प्रदेश महिला काँग्रेसीन पणजे मार्केटात 10 रुपयांनी नाल्ल विकून म्हारगायेचो निशेध केलो. बीजेपी सरकार भायर मारा, गोंयची म्हारगाय दूर करा. बीजेपी सरकार भायर मारा, गोंयची म्हारगाय दूर. 15 रुपयांनी ह्यो बीजेपी महिलाच्यो, बीजेपी महिला मोर्चाच्यो ज्यो बायल्यो आशिल्ल्यो कांदे टमाट म्हारग जाल्या म्हूण रस्त्यार देंवताल्यो त्यो आयज खंय लिपून बसल्या तें आमकां खबर ना. हांव उलो मारता तांकां कित्याक ती गोंयकारां तांच्याय घरांत म्हाका दिसता कडी आनी चिकन बीन शिजता आसतलें त्या आनी तांकां उलोवणी करता की तेन्ना तुमकां इतलो नेट आशिल्लो कांदे टमाटा लेस करा म्हूण सांगपाचो, आयज तुमी खंय लिपून बसल्या काय म्हूण. तांगेलोय म्हाका दिसता खंय तरी हळदी कुकूम आसा, तांकांय नाल जाय पडटा आसतले. सकाळीं पुजेक वता, सोमारा देवाक पांय पडटा तेन्ना तेन्नाय तांकां नाल जाय पडटा आसतले. आयज म्हाका दिसता ते बीजेपी सरकारूय रीच जालां आनी तीय रीच जाल्ल्यो आसा की तांकां लोकांची कड समजना जाल्या. आमी 300 नाल हाडले आनी विदीन 10 मिनटां भितर 300 नाल गेले आनी गिरायक आयिल्लें आसा. आमी 10 रुपयान नाल दिल्ले आसा, 10 रुपयान नाल दिल्ले आसा. मोटे नाल जे बाजारांत 40 रुपयाक आसा ते 15 रुपयान दिला आनी जे 25 रुपयान मेळटा ते नाल आमी आयज 10 रुपयान दिल्ले आसा. Bureau report, Prudent.